नांव आनी वर्साचो घोटाळो केल्ल्यान खेळपाक बंदी घाल्ले गणेशराजाक आनीक एक चान्स दिवपाचो विचार जेसेंत चल्ला. गणेशराज आनी ताच्या आवय बापायन चूक मागल्यार ताचेर घाल्ले 6 वर्सांचे बंदीचेर जेसे फेरविचार करपाक तयार आसा अशें सचीव चेतन देसायान स्पश्ट केलां. खेळगड्यांक खेळा पसून पयस दवरपाक जायना अशें चेतनाचें मत. इतले मजगतीं 10 ते 24 रन जी मॅची खेळिल्ल्यांक पेन्शन दिवपाची येवजण जेसेन केल्या. 25 आनी चड मॅची खेळिल्ले खेळगड्यांक BCCI पेन्शन दिता. गणेशराज नार्वेकरान लेखी स्पश्टीकरण दिलां, मात ताचो सूर चूक मागपाचो ना अशें चेतन देसाय म्हणटा. तरी आसतना कार्यकारी समिती ताचेर घाल्ल्या बंदीचेर परत विचार करपाक तयार आसा. So the committee is of the opinion, that a very lenient stand should be taken, provided he asks for an apology to the managing committee, because no member of the managing committee agreed that any legal letter should come to us. Are you looking at softening your stand on the 6-year ban? We can have a review at that, provided he behaves like that. इतले मजगतीं गोंयच्या रणजी खेळगड्यां खातीर पेन्शन येवजण तयार जाल्या. दोज वी हॅव प्लेड 15 to 24 मॅचीस, सी अबाउट 25 मॅचीस BCCI गिव्ह द पेन्शन. सो वी हॅव मेड इट फ्रॉम 15 मॅचीस to 24 मॅचीस, दे वील गेट 7,500 पर मंथ. दोज वी हॅव प्लेड 10 to 14 matches will get 5,000 rupees a month. 10 matches we are under calculation, we are doing this calculation to how to maintain this in future also. जिसेचो अध्यक्ष शेखर साळकरान आंतरराष्ट्रीय स्टेडियमा खातीर काय सुवाती सोदून काढल्यात. In some places maybe one in Nerul, one in Pilen, then Sakwal, Penne, then Kamullim. So we have brought all the papers and all. We are searching in Google also where there is a flat land to see if it can be bought immediately. No, most likely they are settlement areas. Agricultural land, that way if we, in our my mind, the best land would have been just next to the Panjim Highway. But you know, it is agricultural land and it is low-lying land. Nobody will allow us to build them. NGOs will just jump on me. परवरीच्या आमचा खेळ खबराकार निखिल परेरा आणि चलचित्र खबराकार ओमकार फळारी. थळावे तरणाटे खेळगडे सावड्डेचे नाव वयर काडटले अशी आस्त सगळे सावड्डेकारांक आसा. आयतारा थंयचो आमदार गणेश गांवकारान खेळगड्यांक आनी क्लबांक स्पोर्ट्स किट्स वाटले. मतदारसंघात खेळपा खातीर बरें वातावरण तयार जावचें म्हूण तांणी थंयचे खेळगडे क्लब खेळां प्राधिकरणाचो कार्यकारी संचालक एल्विस गोम्स आनी खेळां मंत्री रमेश तवडकराक घेवन एक चर्चासत्र घेवपाचें थारायलां. पावल उखल्लेलें आसा आनी तितून तांकां भरपूर यश मेळटलें हितून कांय दुबाव ना. आनी तितले अशें आमकां आशा आसा. ह्या 5 वर्सां आमी आमचे कोण तरी एक भुरगो फुटबॉलाक खंयच्या टिमीक खेळटलो अशी आस आसा, म्हणजे क्रिकेटीन पावतलो अशी आस आसा. आज हो जो पळय स्पोर्ट्स बूक डिस्ट्रिब्युशन करपाचो कार्यक्रम घेवपा पडटा, एकच हेतू कितें की गोवर्मेंटान जे आमकां स्पोर्ट्स बूक दिल्ले ते सगळे सबंद क्लबा पर्यंत पावपाक जाय आसले. कित्याक हो फाटल्याचो पळय किती पळय आमकां कोटा मेळ्ळो तो आमी डिस्ट्रिब्यूट करा. त्या निमतान सगळे क्लबांच्या अध्यक्षां कडेन म्हाका उलोवपाक जाल्लें की स्पोर्ट्सा बाबतीत आमी ह्या मतदारसंघात कितें करूंक शकता, आनी त्या प्रमाणे तांकां फाल्यां सकाळी म्हणजे तयार आसता की स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीचे जे डायरेक्टर आसा आनी मिनिस्टर आसा तांकां हाडून तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन कितें आसता डिस्कशन करून ह्या मतदारसंघान हांव कितें करूंक शकता आनी फुडलें आमगेलें पावल कशें आसपाक जाय की स्पोर्ट्स टॅलेंट सोदून काडपाचे ह्या सामकी एकदम अनडेवलप्ड भाग. आनी आमच्या भुरग्यांक तर तशें कांयच फेसिलिटी ना, त्या खातीर ते जास्तीत जास्त म्हाका भर दिवपाचें आसा. हेजेर आमी समज जर भर दिवंक जायते जाल्यार खुबशे आमगेले हेल्थ प्रॉब्लेमूय कमी जातले. आनी मेन उद्देश तुमकां सांगपाचो म्हणल्यार एक अवेरनस करपाक जाय म्हाका. एक गजाल आहा की स्पोर्ट्स क्लब खूब जाल्ले कारणान तें कॉर्डिनेशन करपाक एक आमचें कितें आसा, समज एक आमी अकादमी केली स्पोर्ट्स अकादमी जावं फेडरेशन ऑफ स्पोर्ट्स क्लब इन सावर्डे हो जर समज जर आमी कॉन्सेप्ट दवरूंक जायत जाल्यार सगळ्यां कडेन कम्युनिकेशन करपाक कॉर्डिनेशन करपाक खूब बरें जातलें आनी त्या माध्यमांतल्यान आमकां खुबश्यो गोश्टी सरकारा पर्यंत पावपाक मदत जातली. धा मिटर एअर रायफल सर्तींत गगन नारंगान काश्या पदक मेळिल्लें. हें ऑलिंपिकांतलें भारताचें पयलें पदक. गगन नारंगाचे जैताचे खिणाची खिणचित्र आतां पळोवया.
ह्यो खबरो चुकल्यो आसत जाल्यार आमचे www.prudentmedia.in वेबसायट वा ट्विटर अकाउंट प्रुडंट गोवा वा www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकाउंटाचेर मेळटल्यो. इतल्यान खबराचे हांगाच सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.